कोणी न्हू म्हजे विशयी कितें जर प्रयत्न केलो किंवा बंद जावन परत उगडें करपाचें केलें पूण गोविंद गावडे तसो पुस्तक बंद करणारो मनीस न्ही. कारण म्हज्या हातांत सदांच पुस्तक आसा. हें मृत्यू सुद्दां पुस्तक हांव वाचता. देवचार केन्ना केन्नाय तुका लिपयताय बीन आनी केन्ना केन्नाय तुका वाटूय दाखयता. तो चिखल आपल्या आंगाचेर ताणेन जो ओडून घेतिल्लो आसा पळय न्ही, म्हाका दिसता तो चिखल दाग म्हणून ताच्या जिवनाक तसोच उरपाचो. काजुलो हो शब्द ताणें वापरलो कारण काजुलो हो काळे कुट्ट काळके रातीन भितर चकमकता, लखलखता आनी म्हजो काजुलो सुद्दां काळी मनां, काळी वृत्ती, काळी प्रवृत्ती सोदून काडपा खातीर ह्या काजुल्याचो सुद्दां म्हज्या जिवनान खुबसो वापर जाल्लो आसा. आमचे बरोबर तुम्ही इंटरव्यू केल्या उपरांत 3.5 दिसां भितरूच आमी पळयलें की रिएक्शन्स येवपाक सुरू जाली. रमेश तवडकरांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी हे रिस्पॉन्डेड टू द इंटरव्यू की तुमी जे एलिगेशन केलें आनी तातूंत वेगवेगळे ताजे उपरांत देवचार, शेणा थापो, काजुलो कायंड ऑफ थिंग्सूय स्टार्ट जाली. पूण तातूंत एक म्हत्वाचें की रमेश तवडकर हांणी सांगलें की आपल्याक आतां कांय उलोवपाचें ना, दॅट इज दी एंड. सो तुमच्या वटेनूय कॅन वी से की दॅट्स द एंड, तुमच्या दोगांय भितरली रिकन्सिलेशन जालें काय? रुपेश बाब, हांव इतलेंच आयजूय म्हणटा आनी हांव बरेचशे फावटी म्हणत आयिल्लो आसा. निंदकाचें एक घर आसा शेजारी. हांव आज जर हांगा जर पाविल्लो जर आसा जाल्यार हांव क्रिटिसिजमांतल्यान पाविल्लो आसा. तुवें देवचार, काजुलो, शेणाच्या थाप्याचे जे शब्द घेतलो पळय न्ही, खरें म्हळ्यार म्हजें बालपणूच देवचाराच्या वाटेचेर चुडत घेवन जाल्लें आसा. चुडटें हांव म्हणटलो कारण हांव दोंगरार रावणारो भुरगो. कुळागरांतल्यान म्हज्या मुख्य रस्त्याकडल्यान म्हाजें घर जर गाठतलो जाल्यार म्हाका निदान 21 ते 22 मिनटां लागतात. आनी ताजे वेळाचेर लायटूय नाशिल्ली. दिव्यांचेर हांव शिकलां हें बरेचशे जाणांक भुरग्यांक खबर ना. आनी घरानूच जर लायट जर ना जाल्यार स्ट्रीट लायट खंय आसतली असो तरेचो प्रश्न. त्या देवचाराचे हांवें आवाजू आयकला, तेज्यो दाणे खंय तरी माडयांचेर झाडांचेर मारतात तेवूय म्हाका ताजो अनुभव आसा. देवचाराची वाट जी चल्ल्या पळय न्ही, त्या वाटेचेरूय गोविंद गावडे चलिल्लो आहा. आनी म्हणूनच आज देवचार हो शब्द ज्या वेळाचेर येता त्या वेळाचेर गोंय संपूर्ण अश्यो शिमो ज्यो आसात त्यो राखणदार जे म्हणटात पळय ते ह्या देवचारूच राखतात. आनी आज देवचाराची जंय जंय आमची पेडां आसात थंय थंय आज कितलेशे लोक भक्ती भावनेन तेज्या पांयाचेर माथें दवरून म्हजें हें काम जावपाक जाय, म्हजें तें काम जावपाक जाय अशे खुबशे काही गोश्टी मागता. आनी म्हणून हांव म्हणटलों देवचार केन्ना केन्नाय तुका लिपयताय बीन आनी केन्ना केन्नाय तुका वाटूय दाखयता. म्हाका दिसता ताजे तोंडांतल्यान जो उच्चारलेलो देवचार हो शब्द म्हज्या जिवना कडेन खूब निगडीत आसा. आनी हांव म्हणटलों की काजुलो हो शब्द ताणें वापरलो कारण काजुलो हो काळे कुट्ट काळके रातीन भितर चकमकता, लखलखता आनी म्हजो काजुलो सुद्दां काळी मनां, काळी वृत्ती, काळी प्रवृत्ती सोदून काडपा खातीर ह्या काजुल्याचो सुद्दां म्हज्या जिवनान खुबसो वापर जाल्लो आसा. आनी शेवटचो तुवें जें कितें म्हणलें पळय न्ही, शेणाचो थापो, ह्या प्रश्नाक शेण हांव म्हणटलो ही एक प्युरिटीचो एक फॉर्म आसा. म्हजें ल्हानपण जें आसा पळय न्ही, बालपण जन्मताच जेन्ना हांव ह्या संवसारान आयलो किंवा ग्रामीण भाग संपूर्ण गोंयचे जे लोक जे आसात ते शेणाच्या जमनीचेरूच न्हिदणारे, त्यांचे जीवन घालवणारे मनीस. प्रत्येक धार्मीक काम जे आसात ते ह्याच शेण्याचो वापर करून प्युरिटी आज तातूंत भितर आज निष्पन्न जाता. हें म्हाका दिसता तो मास्तर विसरलो आसतलो. पूण हांव एक गोश्ट म्हणटलो, एखाद वेळ हांवें तुका जनावर म्हणलो
तुका मातशें कितें तरी फील जातलें. बट तेंच जर तुका हांवें वाघ म्हणलो, वाघ हो जनावरूच न्ही रे. म्हणजे शेणाचो थापयाचेर फातोर मारून चिखल म्हणजे आपल्याक ओपोवपाक ना. हो जो तेणी जो विश्व हें केल्लो जो आसा ताका नॅरेट करता. शेणा बद्दल प्युरिटी बद्दल हांव तुमचे कडेन उलयलो, पूण मनोहरबाब पर्रीकारान ज्या वेळाचेर म्हाका 2017 तिकेट दिवपा खातीर आपोवन व्हेलो, त्या वेळाचेर बरेचशे डिस्कशन जालें आनी मनोहरबाब पर्रीकाराक हांवें एक प्रश्न केलो, भाई हांव तुका कित्याक जाय. ताणें म्हाका उत्तर सांगलें, हें जें रेबें जें कितें आहा, हो जो चिखल जो कितें आहा पळय न्ही, तो म्हाका धुवन उडोवपाक जाय, म्हाका तो निवळ करपाक जाय. म्हणजे शेणाचो अर्थ आणि रेबो ह्यातून तर जमीन अस्मानाचो फरक आसा. कारण रेब्याक एकेच कडेन तो कोणलो जाल्यार ताका घाण येता, वास येता. म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हांव उल्लेख करता आसतना इतलेंच म्हणटलो, तो चिखल आपले आंगाचेर ताणें तो ओडून घेतिल्लो आसा पळय न्ही, म्हाका दिसता तो चिखल डाग म्हणून ताच्या जिवनाक तसोच उरपाचो. ह्या गोश्टीचेर हांव म्हणटलो की म्हजे सायडीच्यान हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की गेली 3.5 वर्सां जालीं हांव आज पाशियेस काडटा. हांव पळयतां, प्रियोचें राजकारण पळयतां, गोंयचें राजकारण पळयतां, पूण 3.5 दिसांनीच सगळे काही गोश्टी मिटले, वाद मिटलो, अशे तरेच्यो संकटां किंवा प्रसंग ज्या मनशाचेर येतात त्या वेळाचेर हांवें परत म्हणटलो की हे प्रसंग जर ताणें आपल्या तकलेंतल्यान जर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी फिल्टर्ड वस्तू जर आयिल्ल्यो आशिल्ल्यो जाल्यार तो प्रसंग काही येवचो नाशिल्लो. पण दुसरें म्हणून हांव म्हणटालो की निर्णय दुसऱ्याचें आयकोन हे सगळे काही गोश्टी करप म्हणजे अशे तरेचे तूं गुरफटता, तूं त्या चक्रव्यूहाक सांपडटा आनी त्या चक्रव्यूहांतल्यान भायर येवपाक तुका कळना. आनी म्हणून अशे तरेच्या शब्दांचो वापर करून आपलेंच शी थू करून घेवपाचो हो म्हाका दिसता प्रकार ह्या 3.5 दिसां भितर घडिल्लो आसा. हेंच हांव ह्या वेळाचेर हांव म्हणटलो. आता सध्या एक 8.5 वर्साची तुमची कारकीर्द एज मिनिस्टर आणि आता सध्या 3 वर्साची एज MLA. तुमकां दिसता की तुमचे जे वेगवेगळे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स आसा ते सध्या स्टॉल जाल्ले आसा, तुमकां त्रास जाता काय? वॉट एक्झॅक्टली इज हॅपनिंग? ना, जवळ जवळ 8.5 वर्सां जालीं हांव मंत्री म्हणून काम करतालो आणि गेली 3 म्हयने जाले हांव आमदार म्हणून आसा. म्हाका बरोचसो फरक जाणवलेलो आसा. ज्या वेळाचेर हांव मंत्री म्हणून काम करतालो पळय न्ही, त्या वेळाचेर ज्या खाती म्हजे कडेन आदरणीय स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर आणि आत्ताचे मुख्यमंत्री ताच्या कारकिर्दीन डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांनी जी जबाबदारी खात्यांची म्हजे कडेन दिली, जे खात्यांनी म्हाका संचालक जे आशिल्ले किंवा जे सचिव जे आशिल्ले किंवा ते कर्मचारी जे आशिल्ले, त्या कर्मचाऱ्यांक तुमीच स्वता जावन विचारपाक शकता की गोविंद गावडे मंत्री म्हणून कशें काम केलें हें तांकां चड खबर आसपाक शकता. परंतु हांव नांवां घेतलो, काही स्पेसिफीक नांवां. हांव म्हजें मोटेपण गावोवपाना, कारण ते ऑफिसर आज म्हजे कडेन खूब मनान जुळिल्ले आसात, विचारांनी जुळिल्ले आसात, प्रशासनांतल्यान जुळिल्ले आसात, नियोजनांतल्या माध्यमांतल्यान आमचो एक कनेक्ट, एक बॉन्ड तयार जाल्लो आसा. कारण हांव एक उदाहरण ज्या वेळाचेर म्हजे कडेन पयलेच फावटी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट ज्या वेळाचेर दिलें, तर त्रिवेणी वेळीप सारकेले एक डायरेक्टर म्हज्या डिपार्टमेंटाक आशिल्ले. ताणें उद्गारलेले हे शब्द ते अजुनूय आहा की सर, तुजे कडल्यान आपूण बऱ्योचश्यो काही गोश्टी शिकलें, बरेचशे नियोजन किंवा कशे तरेचे कार्यक्रम घडोवन हाडप हे आपूण बऱ्योचश्यो काही गोश्टी तुजे कडल्यान आपूण शिकले, हे खुबशो ताचो रिमार्क आसा. दुसरी गोश्ट, आमचे इवन प्रसाद लोलयेकर सुद्दां बरोबर हांवें काम केल्लें आसात. आतां तो सचिव आसा, त्या वेळाचेर सचिव आशिल्ले आमचे हवलदार, दौलत हवलदार, वेगळे वेगळे म्हणजे फाटले बडी टुरिजमाचो डायरेक्टर म्हजे कडेन सचिव म्हणून आशिल्लो. सगळ्या कडेन हांवें बरे तरेचे नाते बांदिल्ले आसात. डॉक्टर गीता नागवेकर सारकेले, जे डॉक्टर अरविंद कुटकार सारकेलो, ताणें भर तरी आपल्या नॅशनल गेम्साच्या क्लोजिंग सेरेमनीक ताणें भाशण केल्लें आसा. म्हणजे हे सगळे जे अधिकारी जे आसात, सगूण वेळीप आसात, त्या वेळा वयलो मायकल आशिल्लो, फायनान्सान मायकल आशिल्लो, हे सगळ्या कडेन. कारण मायकलाचें नांव हांव कित्याक घेतलो की
खंयच्याय गोश्टी कडेन फायल जर उरता जाल्यार मायकलाचे शिवाय आमकां ते मुखार काही गोश्टी वचपाक शकनाशिल्ल्यो. म्हणजे हे जे अधिकारी जे आसात पळय न्ही, ते अधिकाऱ्यांनी खूब नातेक आणि हांव एक गोश्ट म्हजे जे काही गोश्टी कितें मांडटाल्यो त्यो वेवस्थीत फिल्टर करून कॉपी एंड पेस्ट सुद्दां करून म्हाका जर अधिकाऱ्यान जर धाडून दिलें. म्हाका याद आसा की आर्ट एंड कल्चराच्यो ज्या वेळाचेर हांवें चार्ज घेतलो त्या वेळाचेर म्हाका बरेचशे अधिकारी फायल तशा तशे धाडून हांव बारीक बारीक गोश्टी पॉयंट आउट फायल परत धाडून दिताल्यो. म्हाका सारकें प्रॉपर तुमी नोट घालपाची गरज आसा ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी सांगतालो. हांव म्हज्या डिपार्टमेंटा कडेन उलयना. स्टिफन आमचे चीफ इंजिनियर, आमचे एज्युकेशनाचे शैलेश जिंगडे सर, हे सगळेच कलेक्टर आशिल्लो, नॉर्थ आसूं सावथ आसूं, ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन हांवें एक नातें जोडिल्लें आसा. आनी एक गोश्ट, ह्या अधिकाऱ्यांक हांव केन्नाच नांवान उलो करना. हांव तांकां मॅडम म्हणटलो, हांव तांकां सर म्हणटलो, कारण हांव तांचे पात्रतेक सन्मान करता, तांकां हांव मान दितां. कशें आसा न्ही, म्हाका सहज एका सिनियर मंत्र्यान ज्या वेळाचेर हांव एक बैठक आशिल्ली आनी हांव म्हजेच हें आशिल्लें त्या वेळाचेर म्हाका ताणें सुद्दां विचारलें, अरे तूं ह्या अधिकाऱ्यांक सर कित्याक म्हणटा. हांवें म्हणलें तो म्हजो एक स्वभाव आसा, तो म्हजो एक संस्कार जावन आसा. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हांव ताका सांगतालो. अरे तांकां चड माथ्यार घेवन बसपाक जायना, अश्यो काही गोश्टी आमकां सांगना, पूण आमी दुसऱ्याचें केन्ना आयकलें ना. आनी म्हणूनच तेजो फायदो जो आसा पळय न्ही, आज आमदार ह्या नात्यान बरोचसो जाता आसतना पळयला. तुमकां खबर आसतलें की नॅशनल गेम्स ज्या वेळाचेर जालो, म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्या फाटल्यान बरेचशा अधिकाऱ्यां कडेन ह्या 8 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर चडांत चड अधिकाऱ्याचो संपर्क जर कोणा कडेन जर आयलो जाल्यार तो गोविंद गावडे. हो संपर्क आयलो आमच्या नॅशनल गेम्साक. मागीर तो वेन्यू कमांडंट आसूं, एसिस्टंट कमांडंट आसूं, किंवा तो स्वीपर आसूं, किंवा तो बाकीचो वॉचमॅन आसूं, ह्या सगळ्यांनी आज ज्या तरेन नॅशनल गेम्साक पुरेपूर भरभरून जो पाठिंबो जालो, ती काही क्षणाक ते अशक्य आशिल्ल्यो पूण ते शक्य करून दाखयलें. हें सगळेंच कित्याक लागून शक्य? म्हजे त्या सातत्यान अधिकाऱ्या कडेन संपर्क, सातत्यान त्या अधिकाऱ्या कडेन वार्तालाप, तांचे भितर आशिल्लो तो एक सहभाग, ह्या गोश्टींतल्यान सगळ्यो काही गोश्टी मुखार घेवपाक पावले. इवन फायनान्स डिपार्टमेंट, अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे अधिकारी बाय संध्या, ही सुद्दां फळदेसाय, ताणें सुद्दां इतले फायनान्शियल जाग्यार घालून हांव काही गोश्टी म्हजी स्ट्रिक्टनेस आसात. काम करतल्या मनशाक हांव सलाम करतो, त्या काम करत्या मनशाक हांव खूब रिस्पेक्ट दितां. पूण अशे दोग-तीग जाण म्हजे भितर एटिट्यूड आशिल्ले सुद्दां अधिकारी आयले. पूण जर पटना आनी एटिट्यूडूच जर दाखयलो, कारण आमी सेवा जी आसा पळय न्ही, आमी सेवा लोकां खातीर दिल्ले आसा. म्हणून मंत्र्याचे बरोबर अधिकारी सुद्दां तितलोच म्हत्वाचो आसता, हें हांव इक्वेशन तयार करतां. आनी म्हणूनच आज म्हाका आजच्यो ह्यो ती काल पयर जॉयन जाली मामलेदार सुद्दां, तांकां सुद्दां हांव मॅडम करता. म्हाका दिसता ही म्हजी बायट ज्या वेळाचेर आमी पळयताले पण प्रत्येक अधिकारी जो म्हजे कडेन संपर्कान आयिल्लो आहा ताका हांवें केन्नाच नांवान म्हणटा तो हांवें तांकां वळखूना. म्हणून आमदारकीची जी कारकीर्द, तुवें जो म्हाका जो प्रश्न जो केलो, म्हाका दिसता त्या आमदारकी कारकिर्दी हें रिलेशन, हें नातें, हो रेपो जो हांवें जो बिल्ड जो केल्लो आसा पळय तो म्हज्या जिवनाक खूब म्हत्वाचो आसा. कारण ह्या हातीन मान घे, त्या खातीर सन्मान मेळय, इट इज अ गिव अँड टेक रिलेशन जावन आसात. आनी हांव ऑलवेज सदांच सांगता की इट इज अ टीम वर्क, वेदर इट इज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, वेदर इट इज अ ब्युरोक्रेसी, वेदर इट इज बाकीचे सगळे पिलर्स, हें टीम वर्क जर असलें जाल्यारूच आमी बरे तरेचें प्रशासन, बरे तरेचें सुशासन आमी दिवपाक शकता. पूण तातूंत नियोजनाची कास ही खूब स्ट्रॉंग आसची पडटा. आमी विचार जर केले जाल्यारूच आमी मुखार वचपाक शकता. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की काम जें आसा आज खुबसो रिलॅक्स आसा, टेन्शन ना, बर्डन ना, कोणाचो प्रेशर ना, तो हो म्हणटलो, तो कितें म्हणटलो, एकदम ट्रान्सपरंट वे म्हज्यो काही गोश्टी 3 म्हयने जे आसात, मुखार काही गोश्टी येतल्यो त्यो फेस करपाची म्हजी तशी तयारी आसा. आनी द बेस्ट दिवपाचो प्रयत्न म्हज्या मतदारसंघान हांव करीत आसात. आज पर्यंत गोंयचे मुख्यमंत्र्यान तशें म्हजें कशें कांय आडोवन दवरुना आनी आडोवपाचो प्रश्नूच ना. कारण आमी जें काम जें करतात पळय न्ही, तें काम म्हजें पर्सनल हांव करना, तें पब्लिकाचें काम आसता.
हो विशय पण म्हजो कॉन्स्टंट फॉलोअप आसता. म्हजें कार्यालय जें आसा तितलेंच खूब इफेक्टीवपणान काम केल्लें आशिल्लें. पयलूय करतालो, आयजूय करताले आनी म्हणूनच हें सगळें क्रेडीट जें आसा तें सगळ्यो काही गोश्टी म्हजे कार्यालयाक, म्हजे मतदारांक, म्हजे बरे मागपीक, म्हजे सरपंच आनी इवन आय एम डेफिनेटली गोईंग टू गिव द क्रेडीट टू ऑल द मिडिया पीपल हू हॅज सपोर्टेड मी इन द क्रुशियल टायम. आणि हो जे विशय जो आसा तो विशय डेफिनेटली मुखार सुद्दां जंय जंय अन्याय जाता थंय थंय गोविंद गावडे सदांच उबो आसतलो, आवाजूय काडटलो आनी कोणी न्हू म्हजे विशीं कितें जर प्रयत्न केलो किंवा बंद जावन परत उगडें करपाचें केलें पूण गोविंद गावडे तसो पुस्तक बंद करणारो मनीस न्ही. कारण म्हज्या हातांत सदांच पुस्तक आसा. हें मृत्यू सुद्दां पुस्तक हांव वाचतां. म्हजो मृत्यू केन्ना जातलो तें हांवें केन्ना तेजें नियोजन हांव केलें ना आनी करपाना. पूण जे म्हज्यो प्रत्येक गोश्टी ज्यो आसा त्यो नियोजनांतल्यान हांव मुखार वयतलों इतलेंच म्हाका तुका सांगपाचें आसा. तुमी काणकोण वचून सभा घेतली आयतार दिसा आनी ताजे विशयी तर्क वितर्क सध्या चल्ला. मातशी ताजे डिटेल्स सांग. काणकोण वचून सभा घेवपाच खातीर गोविंद गावडेक कोण आडोवपाक शकना आनी म्हणूनच कारण गोविंद गावडे प्रत्येक मतदारसंघान फॅन फॉलोवर्स आसा अशें हांव म्हणटलों आनी जे म्हाका जे कोण आपयलेलो आसा थंय हांव वयतलों. पूण कालची काणकोणची सभा एका वेगळ्या कारणा खातीर आशिल्ली. आमी एक नवीन उठा GKV म्हणून आमी सुरवात केल्ली आसा. तेजी बुनयाद तेजी सुरवातूच काणकोणच्यान केल्ली. पूण म्हाका खूब आनंद जाता की काणकोण सारकेल्या मतदारसंघान ओन्ली ट्रायबल 1000 पेक्षा अदीक लोक थंय जमतात. हें कितें सांगता की उटा संस्थेन जें काम केल्लें आसा त्या फुडाऱ्यांनी जें काम केल्लें आसा त्या फुडाऱ्यांचेर ह्या सगळ्या आदिवासी समाजाचो, गोमंतक गौड मराठा समाजाचो, गावडा कुणबी वेळीप ह्या सगळ्यांचो विश्वास आसा. आनी म्हणूनच हेन फुडें सुद्दां जंय जंय आमकां वचपाक जाय थंय थंय सुद्दां सभा जातल्यो. कारण आमची स्वतंत्र संस्था आसा आनी त्या संस्थेचें काम जें आसा तें कोणूच बंद करपाक शकपाक ना. आनी म्हणूनच ताजी एक झलक ही काणकोणच्यान आमी दाखयलेली आसा. म्हाका इतलेंच म्हणपाक आसा ही कोणाचें क्रिटिसायज करपा खातीर न्ही पूण ज्या तरेन ते काणकोणचे सभेक हांवें म्हजे विशय मांडिल्ले आसात, विशय हांवें खोडून काडिल्ले आसात. ते जवळ जवळ 12-13 वर्सांचो जो कितें कितें आमी केल्लें तें सगळें मांडिल्लें आसा. कारण लोकांक जो पर्यंत आमी कितें करता तें सांगना तो पर्यंत ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करपाक खूब डिफिकल्ट आहा. म्हणून हांव म्हणटलों की काणकोणची सभा किंवा येणाऱ्या विविध मतदारसंघां भितर अशेच तरेच्यो सभा घडोवन मुखार येतल्यो. तुम्ही पळयतात GNH.